आमकां सगळ्यांक खबर आसा की गेल्ल्या आठवड्यात एक तसोच कार्यक्रम जाल्लो हांगा झाड वाटपाचो एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाच्या मार्फत आमी 200 झाडांचे वाटप हे नेत्रावळी ग्रामपंचायती भितर केल्लें। तशेंच आयज परत एकदा आमदार फळदेसाय सर आमचे आयज हांगसर झाडे घेवन येयल्ले आसा। सगळे जमलेले व्यासपीठार उपस्थित मान्यवर आनी तुमी सगळे माझे नेत्रावळीचे ग्रामस्थ। आज त्याच बरोबर आज आमच्या नेत्रावळी ग्रामपंचायती भितर जे कंपाऊंडा भितर जी एरिया आशिल्ली आता कितकीशी वर्ष जाली ती बिना पेवर्साच्या म्हणजे खंय तरी वयर सकयल जमीन असली कारणान उदक फुगोन उरतालें, भितर येवपाक त्रास जाताले। ह्या दृष्टिकोनांतल्यान आमी एक काम घेतलेलें आणि ते पंचायतीच्या मार्फत काम आज मुखार व्हरून त्याचं टेंडर जाल्लो आसा। इनॉग्रेशन करपाक काही वेळ गेलो कारण हांगसर BSNLाचो टावर येवपा जाय आशिल्लो आणि टावरा खातीर थोडे डिले दवरले आमी, कारण आमी पेवर्साचे काम केले नंतर परत टावराचे काम सुरू केले जायत जाल्यार ते परत त्रास जातले, म्हणून आमी ते मातशे डिले दवरून आज तेजे इनॉग्रेशन जाल्ले आसा। आणि तुम्ही सगळे उपस्थित रावले बद्दल तुमचे धन्यवाद आणि सराचे अभिनंदन करता आणि माझे 2 शब्द सोंपयता। धन्यवाद। आज झाड वाटपाचो प्रोग्राम त्याच बरोबर पेवर्स हांगसर पंचायती मुखार पेवर्स घालपाचे कामाचे सुरवात करपाचो प्रोग्राम, अशा 2 प्रोग्रामांतल्यान आज हांगसर एक सगळ्यात तुमकां सगळ्याक आपयल्ले कडेन आसा। आयच्या प्रोग्रामाक माचेर उपस्थित आमचे आमदार श्री सुभाष फळदेसाय, तशेंच आमचे ह्या पंचायतीचे सरपंच बुंडावरक, आमचे डेप्युटी सरपंच आयतीन मास्कारेन्हस, त्याच बरोबर एग्रीकल्चराचे आमचे अग्रेश सर, त्याचबरोबर सगळे आमचे पंच मेंबर वाडकार मुखार जमलेले सगळे आमचे ह्या गावातले सगळे नागरिक। एक तुमकां सगळ्यांक खबर आसा नरेंद्र मोदीजीन एक उलो मारलो कडेन आसा, एक पेड माँ के नाम। आणि ह्या अंतर्गत आज देशभर आमच्या सगळ्या भागांनी प्रत्येक कडेन झाडां लायली वता। हांव एकदां पळयता की झाडां कोण तरी घेता आणि झाडां व्हरता आणि घरा कडेन दवरता आणि ते सुकून एकदां म्हणजे पिड्यार जाता। एक सगळ्या कडेन एक विनंती आसा की नरेंद्र मोदीजींची एक विजन आसा की आज जर तर हो देश जर तर बरो सक्षम जातलो, म्हणजे हो देश जर तर बरो उरतलो फुडें, खंयची आमच्या देशाचेर आपत येवपाक जायना जाल्यार झाडां लावप हे सामकें अत्यंत गरजेचें आसा। आणि त्या इंटेन्शनान तेणें सगळ्यांक म्हणजे जेन्ना पयली फावटी तो देशाचो पंतप्रधान जालो त्या टायमाचेर तेणें एक उलो मारलेलो सगळ्या लोकांक की सगळ्यांनी झाडां लावची। आयज वर्सान वर्स आमी भारतीय जनता पक्षाचे कार्यकर्ते झाडां लायतात ते लायतात, त्याच बरोबर सगळे कडेन झाडां लावपाचो उपक्रम सगळे कडेन चालू आसा। आनीक एक ती गोष्ट खूब बरी आसा, आयज जर तर ते जायना जाल्यार फुडार जो आसा आमचो खूब धोक्यान वचपाक शकता। येदा कदाचित ग्लोबल वॉर्मिंग जावन आमचो हे जे आमी आयज पृथ्वीचेर जे आमी आसात आमी नाच जावपाक शकता, त्या खातीर झाडां रोवप खूब गरजेचें आसा। आयज झाडां पासून आमकां वेगवेगळ्यो सगळ्यो गोश्टी मेळटा, आमकां खावपाकय खुबश्यो गोश्टी मेळटा, त्याच बरोबर आमकां ऑक्सिजनय बरो मेळटा। आनी ह्यो सगळ्यो गोश्टी आमी कित्या खातीर करता तर स्वता खातीर करता, आनी स्वता खातीर करतना त्या झाडाक आमी सारखे वाचोवया, त्या झाडाक बरे पैकी म्हणजे तेजी सेवा करुया, जाल्यारच जे आयज झाडां जे आमी दिल्यात वाटल्यात तेजो उपयोग जावपाक शकतलो। हांव मुद्दाम सगळ्यांक सांगपाक सोदतां आयज हांगसर पंचायत फंडांतल्यान हांगसर पंचायती मुखार पेवर्साचें काम सुरू जाता। एक खऱ्यांनीच बरें दिसता की ह्या नेत्रावळी पंचायतीत न्हय तर अख्ख्या सांगेभर वेगवेगळ्या पद्धतीची कामां बऱ्यापैकी कामां चालू आसा। आनी हे कित्यामुळे चालू आसा तर आमची पंचायत आमची आसा, आमची जिल्हा पंचायत आमची आसा, आमदार आमचो आसा, आनी सगळे एक मेळून आमी काम करता, म्हणून ह्यो सगळ्यो गोश्टी शक्य जाल्ले कडेन आसा। आनी हे अशेंच उरपाक जाय जाल्यारच आमचें भविश्य जें आसा हें फुडें बरें जावपाक शकता, सांगें बरें जावपाक शकता। हांव आमदाराचें कौतुक करता की ज्यो गोश्टी सांग्यार येवपाक जाय त्यो सगळ्यो गोश्टी फोर्सफुल्ली तो ह्या सांग्यार हाडपाचो प्रयत्न करता। आतांच आमी म्हणटाले टावरांचे विशयी उलयताले, खऱ्यांनीच नेत्रावळी गांवां भितर नेटवर्काचो भरपूर प्रॉब्लेम आसलो। आयज सांगपाक बरें दिसता कांय ना म्हणजे 5 ते 6 टावर ह्या नेत्रावळी गांवां भितर वेगवेगळ्या कडेन म्हणजे काम तेंचें सुरू आसा। एक काही लोक जे आसात आमचे बद्दल नेगेटिव्ह विचार पसरपाचो प्रयत्न करता, सगळ्यांनी ह्या गोष्टीचो लक्षांत धरच्यो आनीक आमी पॉझिटिव्ह काही गोष्टी मुखार व्हरच्यो।
आनीक आमचेय भले करचे, त्याच बरोबर आमच्या सांग्याचेय भले करचे, आनीक आमच्या देशाचेय भले करचे इतलेंच सांगता। आनीक एक सांगता, भारतीय जनता पक्ष म्हणून आम्ही सगळी कडेन ही झाडां लायता, त्याच बरोबर ह्या झाडाक व्हड करपाचो उपक्रम आम्ही करता, त्या बद्दल सगळ्यांचे अभिनंदन करता आणि सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा। धन्यवाद। आयज रोपटे वितरण सुवाळा सॅपलिंग डिस्ट्रीब्युशन सेरेमनी हो प्रत्येक गांवांत आयोजन केल्लें आसा आणि ह्या समारंभाक आमचे मदीं उपस्थित आसा जिल्हा पंचायतीचे सदस्य भोमानेस बाब सुरेश केपेकार, सरपंच बाब वृंदावरक, उपसरपंच बाब आयदीन मास्कारेनास, आमचे एग्रीकल्चर ZAO बाब अंग्रेज शिरोडकर, सगळे पंचायत सदस्य हांगा उपस्थित आशिल्ले, सगळे कृषी खात्याचे अधिकारी हांगा उपस्थित आशिल्ले, माजी पंच आमचे अटल ग्रामाचे चेअरमॅन भोमानेस बाब शशिकांत वेळी गांवकार हांगा उपस्थित आशिल्ले सगळे ज्येष्ठ श्रेष्ठ कार्यकर्ते बंधू भगिनीनो, पयली सुवातेर हांव अभिनंदन करता ह्या पंचायतीचे, कारण हो प्रोग्राम तुमी आयोजन केल्ले आसा। आभार मानता आमचे कृषी खात्याचे, कारण सगळ्या मतदारसंघाच्या प्रत्येक पंचायतीत तांणी 1,000 झाडां दिली आणि ह्या पंचायतीत ह्या मतदारसंघात तांणी ती डबल करून दिली, 2,000 झाडां दिली। म्हणून ते डायरेक्टर संदीप फळदेसाय आणि अंग्रेज शिरोडकर हांचे हांव खूब खूब मनाखालच्यान देव बरें करूं म्हणटा। होच न्हय तर हाच्या पयलीं 8 दीस पयलीं 100-200 झाडां ह्या पंचायती भितर स्पेशली तांणी वांटली आमच्या मागणे वेल्यान की गांवांत भितर नेत्रावळी हो भाग जो आसा तो पर्यावरणाचो दृश्टिकोनांतल्यान किंवा निसर्गाच्या दृश्टिकोनांतल्यान अत्यंत म्हत्वाचो गांव आणि हो गांव विद्रूप जावपाक जायना, ह्या गांवांत भितर निसर्गाची हानी जावपाक जायना, ह्या गांवचे निसर्गरम्य अशें मनमोहक अशें दृश्य आसा तें कायम उरपाक जाय आणि पर्यटकांक हांगा येवपाची हें मेळपाक उमेद येवपाक जाय। म्हणून आयज परत एक फावटी आमचे सगळे शेतकरी भाव आसात, सगळ्यांच्यानी चड दुदाचो वेवसाय नेत्रावळीन जाता, पिकावळ जाता, हॉर्टिकल्चराक सामान वचपी ह्या नेत्रावळीच्यान जाता। नेत्रावळी गांवा भितर नुने गांव आसतलो किंवा आमच्या कावरेपिल्ला पंचायतीचे काजूल गांव आसतलो, हॉर्टिकल्चरा भितर तांचे सगळ्यांत चड ज्या गोंयान भितर विक्रम आसा तो ह्या गांवांनी जाता। म्हणून तुमी सगळ्यांक खूब खूब देव बरें करूं म्हणटा आनी अत्यंत म्हत्वाच्या ह्या गांवांत भितर एका 15 दिसां भितर आमी 2 फावटी 400 झाडांचें वितरण केल्लें आसा। म्हणूनच आयज परत एक फावटी ह्या गांवांत भितर आमकां समस्या आसल्यो त्यो म्हणजे नेटवर्काचो, आनी आयज नेटवर्का खातीर आमी ह्या गांवांत भितर 5 टॉवर आमी सँक्शन करून हाडले, 3 टॉवरांचें काम जालें, 2 टॉवर अशेंच गांवच्या प्रॉब्लमा लागून उरतात। एक नुने गांवांत भितर टॉवराचें काम करपाक गेले आसतना ती मातशें आडमेळी येतात, त्यो तुमी काडपाक जाय, नाल्यार जेन्ना कोणी व्हिडिओ कॅमेरा घेवन गांवांत येता तेन्ना कितलेशेच लोक गांवांत येता आनी आपल्यालो बायट दिवपाक तशें त्रास जाता ते। जेन्ना गांवांत वचून टॉवर घालपाक वता तेन्ना कोण आडायता, ताचेर कोण व्हिडिओ काडटा, कोण काडना। जे गांवांत भितर बरें काम करपाक वता तेन्ना व्हिडिओ काडटा। म्हणूनच आमच्या नुने गांवांत वता तेन्ना व्हिडिओग्राफर येता तेन्ना दाखयता ते हांगा ट्रेन पेपेली, हांगा खंय भेटेली हॉल खंयचे ते पळया, ती स्पेसिफिकेशन घेवन पळया। गांवच्या लोकांनी आमी बायट दिवचे पयलीं एक गोश्ट लक्षांत दवरपाक जाय की काम केलां काय काम खंय केलें ना तें। आयज पळयताले हांव उदो सांगतालो आमी तेन्ना नाल्ल फोडटा आसतना एक कोणी आंब्याचो ताळ उडयला आनी मातशान एक व्हिडिओग्राफर येतलो आणि ते कलम कसे लायले पळय, कलम पुसून हाडला, कलम आपल्या घरा कडेन व्हेला आनी ताळ आसता रोयला आपूण दाखयतलो, तो ताळ काडून उडयात दिसले। असले व्हिडिओग्राफ रोखडेच जातात कळ्ळें न्ही। तो एक्चुअली ताळ कोणी तरी देवा कामां काडून मोडून उडयला, पूण तो म्हणटलो की कलम म्हणून रोयलो ते आमदार येयलो ते कलम म्हणून एक ताळ मोडला रोयला आनी कलम आपल्या घरा कडेन व्हेले म्हणटलो। सो अशे पद्दतीचे हे जे लोक आसात तांचे पासून तुमी सावध रावपाक जाय। गांवांत हे जे पळय नडी आसा न्ही, ह्यो नडी आसा त्यो आमी चड बडावो दिवपाक जायना। म्हणूनच आमी केन्नाय सांगतात की एखादे वेळी हांव एक बेश्टी हें सांगता तुमकां गोश्ट सांगता। एक गांवांत भितर एक सदग्रस्त आयलो आनी ताका दिसलें की गांवची उदरगत करपाक जाय आनी ताणें सांगलें की ह्या स्वामीन सांगलें की तो आपूण बरें काम करपा खातीर ह्या गांवची जर सगळीं संकटां मिटपा जाय जाल्यार एक आमकां देवाचें काम करपाक जाय आनी एक अभिषेक घालपाक जाय। आमकां 500 लिटर दूद जाय आनी तें गांवठी गायचें। गांव सगळे एकठांय जातात, 500 गायचें दूद हाडप म्हणल्यार खूब पुसता। आमी जर्सी गायचें म्हणलें जर जाय जाल्यार रोखडें काडून दिता आशिल्लें 1 दीस भितर 2 तासां भितर, पूण
गांवठी गायचें दूध काडप म्हणजे जाय अर्दो लिटर कोणकोणाचें 1000 लोकां कडेन वचून गांवचे गायचें 500 लिटर दूध हाडचें पडलें. सगळे गांव कामाक लागता, सगळे हाडटात. ह्या गांवांत भितर एक विद्रूप मनीस आसता, तो म्हणटा हो यत्न आमी जावपाक दिवचे ना, गांवा भितर समृद्धी आमी दिवपाक शकचे ना, गांवा भितर बरें काम ह्या यज्ञांतल्यान सफलता जर जाय जाल्यार विघ्न घालपाक जाय. सगळे गांव एक वटच्यान, तो मनीस एक वटच्यान, सगळे यज्ञाची तयारी जाता, दूध हाडून दवरतात. 500 लिटर दूध आसा आनी तो हळूच बॉल्सां घालून थोडेशें मिठाचें मुठभर पीठ हाडटात आनी आपुणूय काम करपाक येता आसतना त्या हातूंत भितर त्या दुदान भितर उडयता. अर्दवर भितर तें विठकळून वता दूद. यज्ञाक तें अभिशेक घालपाक मेळत ना. म्हणजे गांवांत भितर जर कितें अशें करपाक जाय जर जाय जाल्यार तो विद्वान आसपाक जाय अशें कांय ना. पाड गोश्ट ही हांव सांगपाचो 500 लोक बरे जावपा खातीर वावुरतले रात दीस आनी एक मनीस जर असो विकृत आसा जर जाय जाल्यार तो 5 मिनटां भितर तुमी केल्ल्या कश्टाचेर निश्फळ करून उडोवपाक शकता. ह्या झाडाची कुयदाद घेता आसतना तशेंच करपाक जाय. आमी कलमां हाडलेलीं आसात. त्या कलमां भितर 2 पार्ट आसतात. एक पार्ट आसता तें सकले कलम पळय जें हें आसा तें खंयचेय आंब्याच्या पारयेंतल्यान किल्लल्लें खंयचेंय हें आसतलें झाड. तो बरो आंबो आसना, ताजे वयर कितें करता आमी मानकुराद हाफूस हाचे कलम करतात. बरोबर आहा काय ना? ते ग्राफ्टिंग करतात. कांय वेळार कितें जाता, आमी जशें सारें बी घालें आमचें लक्ष आसना, ते पोंच कोंब आसा पळय न्ही तो चड नेटान वयर सरता आनी वयर ताळे आसा ती मातशी सुकपाक लागता. आनी आमी जर तें तशेंच रोयलें जाल्यार तो कोंब आसा तो वेगान वाडटा आनी वयर कोंबाक अन्न मेळना आनी तें निर्शेता आनी तें मरता. आनी तें पोंचोच कोंब वयर सरता आनी ताका लागता घोटां. बरोबर आहा न्ही? आनी आमकां म्हणटा की त्या वेळार आमकां फोटोवन दिले त्या आंब्याची कितें ती घोटां जाल्यार. अशें कोंब हे गांवांनी बी किल्लल्ले आहा ते वेळार चिड्डुवपा जाय. हे कोंब आसा पळय न्ही रोवचे पयलीं ते कोंब निवळ करपाक जाय. कारण बरो कोंब आसा तो मरपाक जायना. गांवां भितर बरें जे कितें कार्य चल्लां तें पाड पडपाक जायना हेची देखभाल आसा ते आमच्या गांवकऱ्यांची आसा. म्हणूनच आयज पर्यावरणा भितर समतोल राखतलो जर जायत आयज कितें जाल्लें आसा सुरेशान सांगलां की आमचें ग्लोबल वॉर्मिंग म्हणून जाता. हे आमकां हे शब्द आमकां कळना. क्लायमेट चेंज म्हणून स्पेशल मिनिस्ट्री केल्ली आसा आतां. क्लायमेट चेंज म्हणजे एक मिनिस्ट्री इम्पॉर्टंट मिनिस्ट्री सेंट्रल गव्हर्मेंटान केल्या आनी ताजेर खुबशे आतां चर्चा सत्र जातात. सगळे जग आसा करता. कारण कितें आयज आमी पळयलें की आमचो पावस केन्ना पडटालो पयलीं मिरगार पडटालो न्ही. मिर्ग म्हणल्यार कितें 5 तारखेर 7 तारखेर बरोबर आहा न्ही. आनी तेन्ना आमी मिरसांगेचो रोंपो काडपाचो त्या दीस पयलीं बेश्ट बारीक पावस पडले जर जायत आमी वय करताले फूट मारताले आनी ती सगळी तयारी करताले भाजून बी ते दवरताले आनी रोंपो काडटाले केन्ना 5 तारखेर 7 तारखेर 10 तारखेर पावस पडटा तसो. पूण पावस नियमीतपणान सारको येतालो. बरोबर काय ना? आतां पावस मे म्हयन्याच्या 15 तारखेरच लागलो. आतां हो मे म्हयन्याक पावस पडपाचो सिजन. आतां पावस केन्नाय पडटा. जानेवारीक पडटा, फेब्रुवारीक पडटा, डिसेंबराक पडटा. जेन्ना नाका तेन्ना पावस पडटा. हे कित्या खातीर? निसर्गाचो समतोल ढळलेलो आसा. आमी ज्या प्रमाणान आयज विकास करपाक लागले, ज्या प्रमाणान कारखाने येवपाक लागले, ज्या प्रमाणान आमी आमचें पॉप्युलेशन वाडपाक लागले, ज्या प्रमाणान आमची गार्बेज वचपाक लागली, त्या प्रमाणान कार्बन डायऑक्सायडूय वाडलो आनी निसर्गाचो समतोलच बिगडलो. तो जे आमचे सिजन्स आसले आयज अनसिजनल पावस पडटा, शीं केन्नाय पडटा, हे सगळे बिगडलेले आसा. कित्या खातीर बिगडलेले आसा? मानव जात ही खूब मोठे फास्ट वचपाक लागली. 1000 वर्सांत जो डेव्हलपमेंट जालो ना न्ही तो आज 2 वर्सां भितर जाता. आमी 2G वेल्यान 5G वचपाक आमी 2Gचेर येवपाक कितली 1000 वर्सां काडली. मोबायलच सोदून काडपाक 1000 वर्सां नंतर आयलो. पूण एक फावटी मोबायल येतकच ते 2G वचपाक 2Gचेर येवपा खातीर आमकां 10 वर्सां लागली. 10, 15, 20 वर्सां. पूण 2G वेल्यान 5Gचेर वचपा खातीर आमकां कांयच लागलो ना टायम. 5G वेल्यान 6G वचपाक मागीर इतलें रॅपीड हें काम जाता. हांव सांगता एक एग्जाम्पल मोबायलाचें. आमचो विकास जो इतके झपाट्यान जाता पळय न्ही तातूंत भितर निसर्गाची हानी जाता. खंय तरी आमी नियम तोडटात सृश्टीचे. रस्ते जावपाक लागले, रस्त्या वयल्यान वाहनां वचपाक लागलीं, वाहनांतल्यान धूर येवपाक लागलो. बरोबर आनी ह्या धुराचें कन्वर्शन ऑक्सिजना भितर कशें जातलें? धूर म्हणल्यार काळो जो धुकोट येता वाहनांतल्यान तो कार्बन डायऑक्सायड. आनी हो कार्बन डायऑक्सायड जर खावपी कोण आसा? कार्बन डायऑक्सायड कोण खाता? आमची झाडां खाता.
कार्बन डायऑक्साईड खातात ती झाडां आणि ती कार्बन डायऑक्साईड स्वताक ते विष घेतात आणि आमकां ऑक्सिजन दितात. स्वताक खाता कार्बन, घेता कार्बन डायऑक्साईड आणि आमकां दिता आसतना ऑक्सिजन दितात. कळ्ळें काय ना? आमकां शुद्ध हवा कोण दिता? झाडां दिता. वाटेर जर तुम्ही केन्नाय गेले, नजर दवरली जर जायत जाल्यार झाडां पळय दाखयता भावगल्ली आसता रस्त्याचेर. कित्याक भावगता ती? कारण ती कार्बन डायऑक्साईड वो आमच्या वाहनांतल्यान सुट्टा, तो खावपा खातीर तांकां ते खावपा खातीर ती अशें एक पान अशेंच जाता आनी तो ताळो जाता, मागीर तो खाणो जाता. म्हणजे इतकें बरें कार्य हें झाड करता की आमी केल्ले जे कितें कार्बन डायऑक्साईड अशुद्ध हवा आसा ती शुद्ध करपाचें काम हो आमचो झाड करता. म्हणून आयज ही शाळा आसा, हो जो कवतो आसतलो बाजारांत गेल्यार तुमकां 50 रुपया मेळटलो, पूण तुमी सकाळच्यान काडून आहात तुमचे 500 रुपयाचो दिसवडो सोडून हांगा आयिल्ले आसात. ते एक झाड व्हरपा खातीर न्हय. तर हाजे फाटल्यान उद्देश कितें आसा? ही कार्यशाळा आमकां जावपाक जाय, बरोबर आसताय ना? ह्या कार्यशाळेंतल्यान आमकां करपाक जाय निसर्ग म्हणल्यार कितें? गजाल घेवन बसात. निसर्ग म्हणल्यार कितें? हें झाड कित्याक लावपाक जाय? म्हणून आदरणीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत तशेंच देशाचे पंतप्रधान नरेंद्रजी मोदी हांणी सांगलां की एक झाड म्हणजे ती आमची आवय आसा, कारण ताजो आशिर्वाद ताजी सावळी आमचेर पडपाक जाय. जाल्यार आवय प्रमाणे ताजी कुयदाद आमकां घेवपाक जाय. जेन्ना आई आमची जाणटी जातली त्या वेळार ती बेडार बसून पडली, ताका जेवण दिवपाचें, तिका निवळ करपाचें, नितळसाण दवरपाचें कार्य आमचें आसा. तशी कुयदाद जर झाडां भितर घेतली जर जायत जाल्यार ह्या झाडांचे फायदे आमकां मेळपाक लागतात. आमी म्हणटाले की भायर रावन दर्या खायचो पावस पडो पडटा, म्हणून आमी फक्त झाडां आमची मार्केटात मेळटली. झाडां येयली, झाडाच्या फाटल्यान उद्देश कितें आसा हें अत्यंत गरजेचें. झाडां लावप कशें अत्यंत गरजेचें. एक झाड कितलें किमतीचें हें आमकां गरजेचें. हांव आतां पळयतालो की कोण तरी म्हाका मलकरणे हांव झाड वांटप करपाक गेल्लो. कांय भुरगे आयले, म्हणपाक लागले तुमी ग्रावंड केला पूण ते ग्रावंडार असले झाड मारले ना, खंयचीच बाउंड्री मेळना आनी फुटबॉल खेळटे का तो ग्रावंडार आनी झाड हाडपाक शकता? आपले ग्रावंड मागीर जाला, झाड पयलीं आसलें. एक झाड मारपाकय आमकां कांय ना, कारण हजारांनी झाडां आसा म्हणपाक भायर, पूण आमकां तें झाड म्हणजे सिंबॉल. आमी त्या झाडाची कत्तल करची ना म्हणून तें दवरलेलें आसा. एखादे वेळ एक बाउंड्री आमगेली आपटतली फुटतली, आमी तें मानून घेवया, ते काडपाकय जाय. ते युथाक सांगलें हांवें, मातसो अकराळेपण करनाका. तें झाड म्हणजे आमकां सिंबॉलीक रिप्रेझेंटेशन ऑफ पर्यावरण, त्या निसर्गाचें आमी रक्षण करता म्हणून तें झाड आमी थंय दवरलां. मारपाक कांय हरकत नाशिल्ली, पूण आमकां दाखोवपाक जाय आमी झाडांची कुयदाद करतात आनी हो आमच्या ल्हान त्या स्कुलाच्या भुरग्यांच्या मनाचेर परिणाम जावपाक जाय. हांवें मलकरणे सांगलें तांकां की तुमी भुरग्यांक आपयात, कारण ही भुरग्यांक जर एक झाड दिलें आनी तांकां आवयची उपमा दिली जर जायत जाल्यार ती सांबाळटली आनी 50 वर्सांक आनी 50 झाडां वर्साक एक लायतली. म्हणूनच आयज ही झाडां लायता आसतना पसून आतां आमकां झाडां हातांत मेळटली जर कितें करतले आमी? त्या झाडाच्या गोमटेक धरतले आनी हालयत व्हरतले. जाता कितें? आमकां जश्यो शिरोबी आहा, आमी भुरग्याच्या केंसां धरून अशें व्हरतात, माने धरून व्हरतात. आमचे जशे भुरग्याक दुखता किंवा आमच्यो ज्यो शिरोबी आसा पळय ताची एक दांव तुटप म्हणल्यार आमचे शिरो तुटप. तें झाड मागीर रोयतकच ताका तो कोंब घेवपाक, ताका परत येवपाक खूब वेळ लागता. तुमी पळयतात की अशी झाडां व्हेल्ली रोखडी ताची पानां झडपाक लागता, कारण आमी पानां झडटा म्हणल्यार सारकी कुयदाद घेतली ना. आमी कितें करता, 2 पावडी मारता आनी तें झाड थिंग केदे बेगीन दवरलें, मातशें माडयलें, गेलें, झाड जातलें. अशें जायना काय म्हणटा आमी. झाडां जातलीं बी. आमी कुयदाद जर बरो 1.5 किंवा 2 फूट मारलो, तो मातसो भरून घेतलो आनी तेजेर आमी जरें ताका जें खाद्य लागता तें दिलें. खाद्य म्हणल्यार कितें, हें रोयता आसतना ताका 3 म्हयने म्हणल्यार ती धांवांक घेयनात, तेन्ना ताका आयती जेवण जाय पडटा. ती आयती जेवण ताका त्या वेळार मेळपाक जाय. आमी जेन्ना फोंड मारता पळय न्ही, तेन्ना फोंड मारता त्या फोंडा भितर आमी मीठ घालता न्ही. आमकां केन्नाय दिश्ट लागले जर जाय भुरग्यां बी, आमी मिठाची ओवाळणी काडटा मरे, कित्याक आडा पिडा टोळप म्हणून. तशेंच झाड लायता आसतना आडा पिडा टोळप आनी भितर ज्यो मुयो येतात किंवा ती वायटी येता
ती पयस उरली. मिठाचे गुणधर्म कितें वायट आसा ते पयस वचपाक जाय म्हणून ते मीठय घालतात, तातूंत भितर खंयचे नीम पेंट घालतात किंवा आनी कितें पालो घालतात, गोबोर घालतात, हें करून ती सुपीक करतात जेणे करून ताका अन्न मेळपाक जाय. अशे पद्दतीन झाडां लायले जर जायत जाल्यार त्या झाडाची वाड बरी जाता आनीक तें झाड बरे क्वॉलिटीचें जाता आनी तें झाड मरना. म्हणूनच आमी हें सांगपा खातीर आयला, झाडां दिवपा जाल्यार तुमच्या घरा कडेन तुमी धाडून दिवपा जाताली न्ही आमच्यांनी. झाडां दिली नंतर हांगा झाडांच्या विशीं म्हायती आनी कशे तरेन आमी निसर्गाचो सांबाळ करपाक जाय हें आमकां कळपाक जाय म्हणून आमी आयज ही कार्यशाळा भितर घेतली आसा. आतां हें सगळें तुमकां परत एक फावटी हे सगळें दितले. एक एक झाड तुमी घेवन वता, 200 झाडां आसा हांगा. जेन्ना जर जाय जाल्यार कोणाक पळय परत कोण लावची आसा तांकां मागीर दियात. एखादे वेळ दनपार म्हळ्यार आनी कोणी आयले जाल्यार ती वेवस्था तुमी पळयात कोणाक ती झाडां घेवपाची न्ही. कारण नेत्रावळी पंचायत म्हळ्यार वेल्ले साळजिणी, म्हाका खबर ना साळजिणीच्यान कोण आयल्या काय आयल्या हय जाल्यार हांव जया कडेन दिवन धाडपा पळयतालो आयल्या. म्हणजे आमकां साळजिणी आसतले, नुने आसतले, नुनेच्या लोकांक सांगता की एखादे वेळ टॉवराचें कितें आसूं जर जाय. टॉवराच्या लोकां मदीं कशें आसा की टॉवर आयले नंतर आमकां कितें तरी हें लागता, खूब गुंतवण आहा न्ही हांगा. हांव केपें म्हगे फ्लॅटाचेर रावतालो पळय न्ही, ताचे टॉवर 1000 तरी टॉवर आसा वयर, पळयल्या तुमी ते. आनी ते मागीर किचनाचेर आसले, इतले अंतराचेर टॉवर आसले. आमी ल्हानपणांतल्यान तीच काडले, आतां गेली 25 वर्सां काडले. आतां खंयचे कडेन तरी दुसरे कडेन गेला. पूण आमचे ल्हान भुरगीं दोगांय भुरगीं जाले तेन्ना ते टॉवर थंयच आसले. दोगांय भुरगीं दोतोरय जाल्यार तकलेचेर कांय जालें ना. आमी गांवां भितर जेन्ना कावरे आमच्या भाटां भितर हांवें टॉवर घालपाक गेलो तेन्ना म्हजो बापूल भाव पावलो ते टॉवर नाका हांगा, कारण आमचे भाट आसा ते भाटां पावलो ते नाल्ल आसा ते बोणे जातात. कोणी सांगलें, तो हेडमास्टर आसलो. मागीर कोवीड आयलो. कोवीड येतकच तो पावलो की आतां सगळीं स्कूल बंद जाल्ली. आपल्या दोगांय चेडे आहा पळय न्ही तांकां रेंज मेळना, कितें करप काय पावलो. आमी तेन्ना तुगेले माडाचे नाल्ल आसा ते बोणे जाताले. आतां तूं बोवाळ मारता की भुरगीं बोणे जाता म्हणून. आतां कितें करप तें सांग. एक फावटी संदी गेली जर जायत. कुरप्यान तशीच एक फावटी टॉवराक आंदोलन केलें. कुरपेचो टॉवर गेलो. आज पर्यंत कुरपेकार आमच्या नांवान बॉम्ब मारता की टॉवर परत हाड. जांबावलीक टॉवर येवपाचो गेलो, ही बोवाळ केलो, आंदोलन केलो, टॉवर गेलो, परत रेंज मेळना. भाटीक टॉवर आयलो, भाटीक तांणी हें केलें, टॉवर गेलो. पूण व्हिडिओ काडपी लोक आसा पळय ते लोक कित्याक अपोज केलो तेन्ना ते घेवन वचना. टॉवर ना म्हणून ते सगळे कवर करतात. म्हणून हे मोठ्या प्रयत्नान आमी 5 टॉवर हाडले. ते 5य टॉवर जाले जर जायत जाल्यार बरे प्रमाणान आमच्या भुरग्यांचें शिक्षण किंवा लोकांक रेंज ह्यो सुविधा निर्माण जातल्यो. ताका आडखळ हाडनाकात. टॉवरान भितर कोणाचें कांय जायना. एक रॉंग इम्प्रेशन तुमी घेवन बसतात, कोण तरी कर्ज मेळटा. आमी टॅक्नॉलॉजी वापरलेली आसा. अपाय एखादे वेळ जातलो. आमी स्कुटर जेन्ना घरा मुखार स्टार्ट मारता पळय न्ही, ते स्टार्ट करता तो धुपट आमची घरा वता पळय न्ही, तितलो पसून अपाय टॉवरान जायना. आमी स्कुटर बंद केल्या, आपल्या भुरग्याच्या पोटान भितर धुपट वचून स्कुटर बंद केली ना, आमी गाडी बंद केली ना. पूण हे गोश्टी आसा त्यो आमकां लागतात. म्हणजे जे कितें बरी वस्त आसा तातूंतल्यान बारीक कितें वायट जावपाकय शकता, पूण इतके हानिकारक ना ज्यो बाकीच्यो गजाली आमी पचयतात त्यो. एक सिगार वडली जर जाय त्या गांवांत भितर जितको धुपट त्या 4-5 घरां भितर एक सिगारान जो तितको अपाय जाता पळय न्ही, तितको पसून टॉवरान जायना. पूण तो दिसभर एक सिगाराचें पाकीट टावर करता पूण त्या गांवां भितर धुपट लागता तेन्ना आमचें कांय ऑब्जेक्शन नासना. कळ्ळें न्ही. म्हणून हांव सांगता बरे कार्याक आमी सगळ्यांनी एका बरोबर काम करुया. नरेंद्र मोदीचें विजन आसा, सगळें जग हें आसा तें एक आसा. म्हणजे द होल वर्ल्ड इज वन म्हणटात. त्या खातीर आमी बारीक बारीक प्रयत्नांतल्यान आमचे निसर्ग सांबाळपाचे प्रयत्न करुया. ह्या गांवांत भितर उदरगतीची कामां झपाट्यान जातली. हाकाच आमी सादारण ते 80 ते 90 लाखांचे टेंडर, 11 टेंडर प्रत्येक गांवाक 1-2 केल्ले आसात. ती कामां आतां पर्यंत पाड पडलेली. एक हाडिल्ले आमी प्रधानमंत्री कृषी सिंचन योजना.
पुण्याक काडून एक व्हडलो मोर्चा जालो, पुण्याक काडलो, पूण ताच्या नंतर कोणी घेतले, फुडें खंय गेले. हांवें मन काडून घेतले की 10 कोटीचे अफरातफरीचे आरोप आमचेर जाले. 10 कोटी खंय गेले म्हाका खबर ना. आतां अग्रेशन कोणा ते 10 कोटी दिल्या म्हणटले. 10 कोटी जे आसात ते नुन्याक कित्याक दिले आनी हांगा कित्याक दिले ते फक्त विचुंद्र्याक मेळपाचे. अरे विचुंद्र्या जाल्यार विचुंद्र्याक घेवन वचा न्ही. ते आतां कोण तरी विचुंद्रेचो चेअरमॅन जावन ते ताचो लाभ घेयात. जी योजना मुखार वता, श्रमदान योजना जाली, तुगेले आरोग्य धाम योजना जाली, दोतोर येताले ती पाड घाली, ताजेर सबस्टिट्यूट दिले, तुमी तांकां हाडून परत दोतोर दिले. हे सगळे गोष्टी आसा पळय न्ही, त्यो विचार करपा सारखे आसात. म्हणूनच आयज परत एक फावटी तुमकां सगळ्याक मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. तुमी म्हणटले हो सगळो विशय कसो आसा की एकाक एक लागून मुखार वचपाक जाय. आमी कोणाक बिलीव करप, कोणाच्या फाटल्यान वचप हें आमी चिंतपाक जाय. म्हणूनच तुमच्या परत एक फावटी मना काळजांतल्यान हांव देव बरें करूं म्हणटा. जय हिंद, भारत माता की जय. अशें पळय चल सुशांत काढपा जाय. 2 वर जालो.